solia gloria tu carone pa kota bukti bona tu carone ta moje orie caris sakestate zada tuchmoga tuche nodorut kalu soplos viru eta chimoso anda sorti tuka Burial sasmo takut saporna tuce utorma aiku kasanocha bawartizata tu ene wacha Sangla title Katrin Sotmanta Sotu soda Uto Haci udi Kiten skoresna Lipun रावलेल्या देवा तुका आमी ह्या वेळार पोरनिपाट नमस्कार करूंक आयल्या मोजे ही नोळखें जिवीत सोम्या ह्या सकाळी फुडें तुजे मुखार भेटोवंक हांव आयला म्हज्या दोनया आनी म्हज्या सोम्या ह्या सकाळी फुडें उठून तुजे मुखार हांव येता लिपून रावलेल्या देवा हुंड्याच्या रुपान लिपलेल्या ह्या आमच्या सोम्याक ह्या आमच्या दोनयाक सर्व सृश्टीच्या रुसणाराक आमचे मुखार आसलेल्या सोम्याक ह्या वेळार आमचे मुखार आसत आमकां मेळूंक आयला आमचो हुस्को घेवन हे वेदी मुखार तूं आसाय सगळे सोपुर्णायेन खालतीकायेन हांव तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार करता सोम्या Namaskar tuka kurta Mulaso tuka dita Namaskar tuka kurta Mulaso tuka नवदीस आमकां सोम्या तुवें दिलोय आमच्या जिवितान एक नवो दीस आमकां
नवो काळ, नवो एक घडी आमच्या जिवितांत. उदीक मोगान ही घडी आमी आयच्या दिसाक तुज्याच दिनवासनेच्या मनान सारूंक आमकां तूं दिताय. हो नवो दीस उदेताना दर एक आमच्या जिविताची वस्तू, आमच्या जिवितांत आसलेले दर एक सांदे, आमचे कुडीचे सांदे सुम्या. दर एक कुडीत आमच्या जिवितांत घडटल्यो घडण्यो, आमच्या जिवितांत आसलेले दर एक प्रश्न सुम्या. आमच्या जिवितांत येतले दर एक आटे बिटे कोश्ट, आमच्या जिवितांत येतली दर एक खुशालकाय म्हाका फुडो करूंक तुजें बोड दी सोम्या. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचे सोम्या, ओप्रिमीत तुजो मोग सोम्या. कित्याक होच आमकां जिणेंत आमच्या जियोक आदार दिताय. आमच्या जिवितांत तुजो मोग दिसपोटी अणभव, तुजो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक, तुजो मोग आमी दुसऱ्यांक सवय दाखोवंक. आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी तो मोग जो तुवें खुर्सारून कळटना तुजी आवय कशी आमकां दिली, जो मोग तुवें आमकां तुजो पूत कसो हे आवयक आमकां समर्पिली, होच मोग आयच्या दिसाक आमी दुसऱ्यांक दिवंक, आमीच तो अणभवंक, आमीच तो विस्तारूंक आमकां आदार दी. गायन घेवया नवो दीस उदेताना. थोडो वेळ उबी रावया. सुम्याक आमी पळोवया. आमची नदर ताचेर आसूं.
ताची आसणी आमी भोगुया. नव्या दिसाक आमकां उदीक आनी उदीक बरें मन. ह्या नव्या दिसाक उदीक आमी बरे तरेन हो दीस सारूंक तो आमकां आदार दितलो. कृपा ताची आमी मागुया. आमची मागणी, आमची आर्गां, आमचे दिनवास हे वेळार दुनियाक आमी उबारुया. मोगळो जेजू, आयच्या दिसाक शुभ वर्तमानांत तुका प्रश्न करतल्या फारिसेवा आनी धर्मशास्त्रां तूं खोलायेन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आनी देवाचो अधिकार कितें हें नकळत म्हूण शिरकायता. कितले दीस जायत्यो सवलत्यो तूं आमकां दिता, ह्याचे खातीर तुका आर्गां दिता. देवाचें उतर वाचून तें नियाळून ताचे वयर आमकां समजणी मेळोवंक जायतीं साधनां, जायते सोयेक मनशाच्या जाणवायेचो प्रयोग तूं करून आमकां शिकयताय. पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमकां बोलताय. तुजें उतर म्हज्या जिवितांत अदीक आनी अदीक रिगूंक ह्याच उतरा प्रमाणे म्हज्या जिवितांत आसलेले दर एक वायटोब्यो वस्तू हांवें पयसावन तुज्या उतरा प्रमाणे अदीक हांवें म्हज्या जिवितांत उत्तेजन घेवंक, म्हज्या जिवितांत उर्बा येवंक तुजें कार्य फुडें व्हरून ह्या वेळार तुजी कृपा म्हाका आसूं. हो दीस तुवें म्हाका दिलो ताचे खातीर हांव तुका दिनवासता. तुझी Go
ci potvi pojmát. Kuši porojteľa, tu čelúbka duňa. Kuši porojteľa, sukali som sa, idúči nová, zobrali súdia, usvárači modňa, dášu na tani. Tuelangka dia saznača sasna, gaita tuci boina, tuci bore pora. Kušinia teľa, tu soľubiť Boh, kosovo bez teľa, tu či budví pojmá. Kuši porojteľa, tu zolúbka duňa. Kuši porojteľa. आमचें तोंड उगडून देवाक दिनवासूया. आमची मागणी ताचे मुखार दवरुया.
बुजुर्गीचे बापा, तुका आर्गांनी दिनवास दिता. तुवें म्हाका एक नवो दीस फावो केलो म्हूण. दिसाच्या दिसा कितलेच उपसोग घडटात, सो मेनी एक्सिडंट्स, ट्रेजिडीज, पूण तुवें म्हाका साल्वार केलो. जावं ट्रेन एक्सिडंट, जावं झुजां संवसारांत चालूच आसाय. हातूंत जायते जाणांचो जीव गेला. जायते भुरग्यांची माय पाय मेल्यात, व जायते माय पायची भुरगीं मेल्यात. हांचे दूख ओळखून तूंच त्या गोऱ्याब्याक उजवण फावो कर म्हूण आमी मागता. आयचो दीस बरे तरेन आमकां सारूंक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक सगल्यो आमच्यो कोरण्यो आमच्यो मांडण्यो देवाच्या येवजणे प्रमाणे वचून सोमी आमकां आदार दितलो. ह्याच आस्वासनान पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी भितर सरुया. ह्याच आस्वासनान देवाच्या उतराची मोडणी आमी आयकुया आनी ह्याच जेजू घेवन काळजीदारपणान देवाचें राज देवाचो वाव करूंक आमी फुडें सरुया.
Jesu Karistuce ai don curpece Varoi tuci curpa Ritia casa mocha Cul carismoce Cul carismoce Cul tucia casa sake Shantulo Lamui Kaiche Vitram ci soba, urcite mamuni, devarotan kili, ikuts magafani, amci mona suntosta, amci casa murgota. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयचे दिसाक आमी केलीत भाशेन आज जावन आसा आसतना सुरवात पयले नोवेन भोव पवित्र काळजाचे म्हणटो जेजूच्या काळजाची नोवेनां आसतना सुरू जातात. केलीत भाशेन आसतना आमी मागुया जेजूच्या काळजा सारकें आमकां काळीज दी म्हूण. आज आमी मागूंक लायता. आज जल्माचो दीस एंथनी डिसोजा आनी नेथन सेबेस्टियन ह्या आमच्या बाबांक केलीत भाशेन देवान राखूंक सांबाळूंक आनी बरे तरेन तांकां दवरूं म्हूण मागुया. तशेंच मागुया सगल्या आमच्या बाबा भयणांक जाणी ही परब समरुमूंक आमकां दवरल्या. पुरासांव जेजूची परब आमचे फिरगोचेन जातली म्हणटच केलीत भाशेन ही परब आमी समरता. जेजूचें काळीज आमकां दी. कित्याक जेजू आज आमकां म्हणटा हांव मेलेल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव. आमी उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितान जिवी मनशां कशीं जिवंक न्हय मेलोलीं पूण जिवी बाबार्थी कशीं ह्या संवसारांत आमच्या कुरण्यांनी आनी आमचे देखींत आनी चालींत आमी दाखोड करूंक आमकां खतखत्यान करपा मागतना मागुया आमच्या गोंयच्या राज्या खातीर सगळें बरे तरेन सरकारान पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक. तशेंच मागुया आमची बाबा भयणां जीं कोश्टवतात पिडेंत आसात तांकां इलाज मेळूंक ह्या मिसान खतखत्यान तांचो आमी उगडास करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्याची सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मेलेल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव आमचे मुखार आसा. आमकां दर दिसाक आपल्या उतरांतल्यान आमी जिवी जावंक आमचो भावार्थ जिवो दवरूंक आमकां तो आपयता. दर दिसाक आमच्या कुरण्यांतल्यान उतरांतल्यान ह्या जिव्या देवाक साक्षी जावंक आनी गोवाय दिवंक आमकां कृपा मागतना जायते फावटी घडयेक आमच्यो कुरण्यो आमची उतरां आमची वागणूक मेलेल्यांची जाल्या. असले वेळार आमचे चुकीचें आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी खालतिकायेन ताची काकलूत मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदरणान बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण सूर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडाबोड कधीच चुकोना. नुस्तें तें सगलें आमचें तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगलें आमकां दी. ह्या आमी खालत्या कारसान मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. तोबिताच्या पुस्तकावेलें वाचप. म्हज्या दुखांत हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कन्योय प्रमाणीकपणाच्यो. सगल्यो तुज्यो वाटो काकलूत आनी सोत. आनी तूं नितीवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा, म्हजो उगडास कर. म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्यो चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्योय चुकी पासत म्हाका खास्त लावूं नाका. आमी तुजेर पातक केलें आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचें लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिलाय. गुलामपणाच्या आनी मोन्नाचे स्वाधीन तुवें आमकां केल्याय. आमकां तुवें शिपडायली त्या सगल्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो, केबाडांचो आनी केण्यांचो माल आमी जावूंक तुवें निर्मिलाय. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात. ना म्हूण तुजे मुखार स्वता प्रमाणें आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास्त लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तूं जाय तें कर. तुजे खुशे प्रमाणें म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सरून पोत्तून हांव मातयेंत वचूंक सोदतां. कित्याक जिवचे परस मेल्यार म्हाका ओदीक बरें. बेश्टोच म्हज्यो केण्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात. देखून भोव व्हड म्हजी दूख. सर्वेस्परा, तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां. सदां काल हांवें जिवंक जाय तें म्हज्या घरा म्हाका वचूं दी. म्हजो वेळ म्हजी वेली तुजी नदर काडूं नाका. त्या दिसा मिदयेच्या एका बथाना गांवांत साराक रागुलाचे धुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायच्या चाकुन्नीन तिका अपमानली. तिका 7 फावटी लग्न केल्ली आनी आसोमोद्युसान हे सगळ्यावन पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका फाटल्यान एका तिचे लागीं गोव बायल कशी एकवटचेच आदीं जिवेशी मारलोले. चाकुन्नीन म्हणलें, पळय, तुज्या घोवाक तुवेंच जिवेशी मारल्यात. तुका 7 घोव आसले आनी तांच्या एकल्याच्यान पर्यान तुका एक तरी भुरगें जल्मूंक ना. तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तुंय मोर. तुका पूत ना म्हूण धूव पर्यान जल्मल्ली ना. पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून ते दिसा ती खोंतीत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून तुंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, म्हज्या बापायची हांव एकलीच धूव. हांवें अशें केल्यार तो लोजेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावूंक खरो.
हांव गोळ घेना जाल्यार अदीक बरें, पूण म्हज्या जिवितांत केडण्यो आयकोचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. हे पावटी तांचे दोगांयचेय मागणें बरोबर मोहिमेवंत देवा मुखार पावलें आनी दोगांयच्याय गरजांक पावोवंक देवान राफाएलाक पाठयलो. देवाचें उतोरें. देवाचें वडणूक जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला. म्हाका फटोवंक दिवूं नाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवूं नाका. तुजेर विस्वास ठेवता ती कदींच फटोवची नात. जी कोण दिल्लें उतर बेपरवेन मोडटात तींच लोजेक सांपडटलीं. जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुजे स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोप. जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्या बरेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उडगास दवरूं नाका. बगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन वता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जाबाब. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. उद्गार. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मोडचो ना. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा. Soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे मार्ग परमणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कोडे विचारलें. गुरुजी, मोजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोंसोत उत्पन्न करची. तो 7 भाव आसले. पयलो एकले बायले लागीं लग्न जालो आनी सोंसोत नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय सोंसोत ना जाली. आनी तसोच तिसरो. ते जिन्सी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगें बाळ जालें ना. सगळ्याहून निमाणी बायलूय मेली. तो 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालोले म्हणटच पुनर्जीवनपणांत सगळीं नव्यान जीवन जातली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. जेसून परती पाडून तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तकांत न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नोकळो देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतली नव्यान जीवन जातूच दादले तशे बायलो लग्न जायनात. भगवत सुर्गीच्या देवदूतां सारकीं जातात.
मेलेल्यांच्या पुनर्जिवनपणांत संबोधी पळोवया. आब्रामाचो देव, इसाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोसेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार जिरकुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्यांचो न्हय बगो जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी चुकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सादुकी आनी फारिसियो आपल्या नाडबुदी विशीं जेजूक विचार करताले आनी हे नाडबुदी विशीं जायते प्रश्न तांच्या जिवितांत येताले आनी जायते प्रश्नांक जबाब मेळोना जावन जेजूक ते फास घालूंक आनी ताका तो देवाचेर विस्वास दवरिना, तो खोटो प्रवादी, तो लोकांक हुस्कायता हें तांकां सिद्ध करूंक जाय आसलें. पूण जेजू पवित्र पुस्तक उगडून कितें आसा पवित्र पुस्तका प्रमाणे आनी कशें देव आपले येवजणे प्रमाणे बऱ्यो वस्तू आमकां सांगता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय हाचे विशीं तो गोवाय दिता. आयच्या दिसाक सादुकी जेन्ना जेजूक विचार करतात तेन्ना मेलेल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव म्हूण जेजू तांकां सांगून दिता. कित्याक ते समजताले मेल्या उपरांत जशें मोसेसान फरमायलां पुनर्जिवनपणांत दादलो आनी बायल आमी आसतल्या, पूण जेजू म्हणटा दादलो आनी बायल आमी आसची ना, सगलीं आमी देवदूतां सारकीं जातल्यात. आनी हें जावंक आमी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत बरे तरेन जिवंक गरज. हें जावंक आमच्या पातकाचेर जैत व्हरूंक गरज. हें जावंक आमचें जिवीत देवाच्या राज्या खातीर खर्चूंक गरज. जायते फावटी घडीक आमी म्हणटले आसले जेजू एक पिसाट कसो आपल्या जिवितांत बरें आसा ताका विचार करूंक जायते फावटी लोक ताका नाडबुदीन विचार करतालो, पूण जेजू सोत तें उलयतालो, सोत तें तो सांगून दितालो. आनी देवाच्या राज्या खातीर आमी कितें करचें, देवा सुशी आमी परतून वेताव तेन्ना कशे परीन तुवें दादलो आनी बायल कशें आमी जियेनात, थंयसर लिंगाचो संबंद ना, थंयसर आमी देवदूतां सारकीं आमी भाव भयणो देवाची महिमा गायतात. हाचो पयलोच दृश्य देव आमकां दिता. हाका लागून बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत उदीक आनी उदीक हें करूंक आमकां गरज. आमी ह्या जिवितांत जियेता आसतना उदीक देवाक मानता तसलीं आमी जावया. देवाचें राज आमचे मदें येवंक, देवा प्रमाणे आमी जिवंक आनी उदीक आमच्या जिवितांत देवाचें राज विस्तारूंक आमी वावरया. जायते फावटी घडीक गोमो ना आमकां, जायते फावटी घडीक भुरग्यां मतीर आमी जियेता, जायते फावटी घडीक आमच्या स्वाधीन आमी जियेता, जायते फावटी आमच्या वाद्याची मनशां आमी जाता. देवाचें राज आमकां विस्तारूंक आज जेजू उलो मारता. सर्गीच्या देवदूतां सारकी जावंक तो आमकां उलो मारता. आमी मेलेल्यांतली न्हय पूण जिव्यांची. आमी तो देव आमचो मेलेल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव. आमी ह्या संवसारांत जियेता देव आमकां आपल्या संबंदान जिवंक उलो मारता. तर आमची कुर्तुबां, आमची दिसा दिसपटी जीण, आमचे दिसा दिसपाचो वावर ह्याच जिव्या देवाक आमी भेटोवया. उदीक मोगान आमचें जिवीत सारूंक वावरुया. हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. गायन घेऊया C8 पेज नंबर 31. C8. Oh,
मोशा बाबुनी मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें सामूळ मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मोहिमे आमच्या आनी आपल्या पवित्रपेक्षा गावाक सर्वस्पोर मानत. काकलूत सारा बापा तुजेर पात येवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी सोमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितोड निर्मोळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सूर पदवीदारान सासणाचे देवा सूर कड्यान सोताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयले. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबा तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे थाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पो तूं सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवात उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापा परस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुडे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही मोशा रोगताची खास नव्या आनी सासणी कोराची हें रगत पातकांचें बोगसोनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोडपोर गोटुया तुझ्या कुसानी पुनोशिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची सोडवो बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अशिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केन देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सुतरा आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव-भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून वता आनी सर काणी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सरोंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या शेना पविसांव शेरा समकाय तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा.
आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार दय करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें नोतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिसगा शिकुशी परमेन तुका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता रासूच चलयता सासनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दी देवाची शरीर संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर देवाची शरीर देवाची शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती ही देवाची शरी वस्तो जिव्या मनशाचो देव ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमयां खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन
उबे रावया प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी न्हय बोगोर सोतान आनी कोरन्यांनी तुजे ताय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां चलय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेऊया R23 पेज नंबर 187 R23. Doctor Moga Pedlonia Doria Urbisha